बेगीन नाशाडे करून वता हितून आमकां मेळटलें कितें बेगींतल्या बेगीन आमच्या चेअरमॅनान हितून लक्ष घालपाचें. शेतकऱ्यांनी शेतां करपाचें काय ते गोरवां फाटल्यान धांवपाचें. कोणाची गोरवां आहा पळय तांकां विनंती करता हात जोडून की आपली गोरवां आतां सोडपाचें ना, कित्याक आमी तोरो घातलेलो इतलें आमी मेहनत करून जर हें करता तर लोक जर अशेंच गोरवां सोडूंक लागले जाल्यार कितें जातलें, आमकां मेळटलें कितें. आतां आमी हांगासर वर्सान वर्स आमची पुर्वजांनी शेतां राखून दवरलेली आहा पळय ती आमी वर्सान वर्स करता कितलींशीं वर्सां जालीं. सो आतां आमकां मेन आतां त्रास कितें जाता की आतां आमी तोरो आमचो लायता, थोड्यांनी ओपलेले आहा आनी आतां गोरवां सगळीं पळोवंक शकता तूं, गोरवां सगळीं हांगसर नाशाडी करून दवरले, सगळे खावन दवरले अर्दे. आनी मेन म्हणटा तें आमी मुन्सिपाल्टीकूय कळयलें. एक्चुली ते एनिमल एंड हजबंड्री मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालपाची गरज आहा, कित्याक आमी शेतां करता. आतां सरकारूय म्हणटा शेतां करा, युथांनी फुडें सरपाचें. तरी आमी हांगासर काम धंदो सोडून हांगा शेतां राखपाक येता, तरी आसतना हांगासर कांय आमचें हें चलना. तरी गोरवां भरता आनी आमी ह्या आमच्या 23 जुनाक आमी एक मुन्सिपाल्टीक एक रिप्रेजेंटेशन दिल्लें की तुमी गोशाळे कडेन MOU करा आनी ह्या गोरवांक खंय तरी ते धरून व्हरतले. जो पर्यंत MOU करना तो पर्यंत गोशाळा हांगासर कसलेच ते एक्शन घेना. ते म्हणटा पयलीं मुन्सिपाल्टी नाजाल्यार पंचायतीन आमचे कडेन MOU करपाक जाय. आनी एक्चुली गव्हर्मेंटा तर्फे तांकां सगळे पयशे मेळटा आमच्या मुन्सिपाल्टीक कॅटल पावंड बी घालपाक, पण ते आतां पयशे आतां खरेंच तेंचे हे करता ते यूज करता ते कितें करता तें आमकां खबर ना. बेगींतल्या बेगीन आमच्या चेअरमॅनान हितून लक्ष घालपाचें, कित्याक तो कृषी मंत्री आतां आसा तेज्या हातीन हा हे डिपार्टमेंट, तेणी लक्ष घालपाची गरज आहा. कित्याक आमकां शेतकऱ्यांक खूब त्रास जाता आनी हें लुकसाण जाता. तर शेतां करून फायदो कितें, हेजे फुडें कितें जातलें. किती वर्सां जाता शेतां करता तुम्ही? आमचे आतां पुरोच करतले तर जवळ जवळ 40-50 वर्सां जालीं आमी करता. तेच्या फाटल्यान आमी करून येयल्ले आहा आनी ती आमी परंपरा चालू दवरल्या. सो आता मेन जो त्रास जाता की शेतां करताना तुमकां गायी सगळ्यो गोरवां म्हणून येता. सगळे हे करता न्हू, सगळे हे करून दवरता पळय, सगळे हे केल्ले आहा, खाल्लेले आहा अर्दो. ही हेवटेन तेवटेन म्हटल्यार गिरी सायडीसून चड येता ही म्हणून येता. आतां समज दिसता पाडो पळय तोरवो घातला तितून आपले हें करता शिंगांनी आतां तेजे सगळे चडून उडयता. हे मातशें कोणी प्रशासन आहा ते हे अशें एवरी इयर नुकसान जाता. ना हे पावसाचे असतात. आता तरी असता. तोरवो वाडोवन ना, तोरवो वाडटकू आनी अशें चालू वाडटा तितले खातात. वाडटा तितलें खाता. एप्रोप्रिएट पर्सनान आमी म्हणटा की हेजेर लक्ष दवरूंक जाय आनी आमकां एक शेतकऱ्यांक हांगा न त्रास जाता तशें हें करूंक जाय. थंयच आमचें देवस्थानान आनी देवानूय आमकां सामान घेवन आमी आमी मागता. मग तुमकां ते राखचें पडटा आतां. रातच्या पडटा आनी कोण रातच्या आनीक म्हशी सोडून घालता कोण तो, तेंच्या गळ्यान बेल्ट आसता ते आनी खूब येता सारके, ते बसता कोणा घालता सगळें आमचो तोरो पिड्यार जाता सगळो. तेजेर मातशें सरकारान लक्ष दिवचें जाता तितले बेगीन. आनी हे वर्सान वर्सां अशेंच आहा, ती सेम स्टोरी. आमी आतां रिप्रेजेंटेशन दिवन सुद्दां आतां कितें आतां एक्शन घेतलें म्हणून आमी वाट पळयतले, पण अजून कांय ना. 15 दीस जावन गेले. क्लियर आमकां त्रास जाता, कित्याक प्रत्येक जेन्ना शेताचे हे जाले चालू की पावस पडला काय गोरवां आपशीच कोण सोडून घालता ते जे कोणाची गोरवां आहा पळय तांकां विनंती करता हात जोडून की आपली गोरवां आतां सोडपाचें ना, कित्याक आमी तोरो घातलेलो इतलें आमी मेहनत करून जर हे करता जर लोक जर अशेंच गोरवां सोडूंक लागले जाल्यार कितें जातलें, आमकां मेळटलें कितें. बेगींतल्या बेगीन आमच्या चेअरमॅनान हितून लक्ष घालपाचें, कित्याक तो कृषी मंत्री आतां आसा तेज्या हातीन हा हे डिपार्टमेंट, तेणी लक्ष घालपाची गरज आहा. कित्याक आमकां शेतकऱ्यांक खूब त्रास जाता आनी हें लुकसाण जाता. तर शेतां करून फायदो कितें, हेजे फुडें कितें जातलें. हे हांगरूच म्हणून न्हू, सगळे कडेन जे कडेन आमी वयता पळय सर्वला एके वाटेन सर्व लायता खरें, पूण दुसरे वाटेन गोरवां आसताच शेतां. शेतकऱ्यांनी आतां तूं म्हणटा बरोबर आहा, शेतकऱ्यांनी शेतां करपाचें काय ते गोरवां फाटल्यान धांवपाचें, हो एक मेन व्हडलो इशू जाता. हो हांगरूच न्हू, जर आख्ख्या गोंयभर आनी खंय खंय आमकां ऑर्डर आसता थंय वयता, जे एरियेक शेतां कशी गोरवां ना अशें जागो आमकां एकूय मेळलो ना. गेले 22 दीस जाले आमी शेतान आहा, भातलांक वयता. पूण खरें तुका सांगू, हे आतांच न्हू, गेली 7-8 वर्सां तरी आमी पळयता. पूण कितें तरी हेचेर तोडगो काडूंकूच जाय. हे तरी ओपन स्पेस आख्ख्या म्हापशेची काय खोर्लेची काय आनी खंयची काणकेची पर्राची निरवडची ही हांव तुका सांगूंक शकना. पूण एक्झॅक्ट लोकेशनूय सांगूंक मुश्कील जाता. आनी येताना आतां तुमी पयले आसतले ते पणजेच्या रोडांसून जो जसो कितें पोस्ट थंय येयल्ल्या भाशेन सामको. हे आतां शेतकार इतली मेहनत घेवन शेतां लायता खरी, पूण
येतो तरी गोरवां फाल्यां परवां जेन्ना वाडटले आनी विकतले तेन्ना तर गोरवां नाशाडी करून ती शेतां करून फायदो कितें आहा तेचो मोबदलो कितें तरी मेळोंक जाय शेतकाराक. हांव चड कांय उलयना ह्या बद्दल, हांव एकूच सांगूंक सोदता की देवाची गोरवां एक तर सरकारान कितें फेसिलिटी करून हेच्या आदी केल्ली. फॉर एग्जाम्पल हांव सांगता, हांवें वाचलेलें की कलांगूट ज्यो पळय गोरवां भोंवताल्यो ते लोकल एमएलएन ती सगळ्यो उखलून शिकेरे ट्रान्सफर केल्ली. अशी तर एक 15 दिसांनी अशी तर मोहीम तर करून तर ती गोरवां तर थंयसर मेळटा थंयसर दी जाल्यार हे शेतकारांक कितें लायल्लो तेचो 2 रुपया तेचो मोबदलो मेळटलो. नाजाल्यार म्हाका दिसना ही गोरवां येवन ही शेतां दवरीत.